केंद्रीय गृह खात्यान देशभरात जनगणना करपाची घोषणा केल्या। ते प्रमाण गोयात जनगणनेचो पहिलो पावडो 16 एप्रिल ते 15 मे 2026 मेरेन जातलो। ह्या वेळात जनगणना अधिकारी तुमच्या घरा येऊन काय प्रश्न विचारतले। पहिल्या पावड्यात 33 प्रश्नांचो आस्पाव असा। पळोवयात हे प्रश्न खंयचे। नमस्कार, तुम्ही पळयतात भांगरभूंय। जनगणना 2027 खातीरच्या पहिल्या पावड्यात 33 पद्धतींचे प्रश्न विचारतले। हे विशीचे केंद्रीय गृह खात्यान परिपत्रक जारी केला। जनगणना अधिकाऱ्यांक माहिती एकठांय करतना हे प्रश्न विचारचेच पडटले। गोयात गृह जनगणनेचो पहिलो पावडो 16 एप्रिल ते 15 मे 2026 मेरेन जातलो। तातूंत मुळावे माहिती सयत आधुनिक सुविधा आणि उपकरणांचे उपलब्धता विशीं माहिती घेतले। परिपत्रका प्रमाण जनगणना अधिकारी लोक रावतात ते इमारतीचो नगरपालिका वा हेर शासकीय संस्थेन दिल्लो घर नंबर, घरातली जमीन, वणत, पाक्या खातीर वापरिल्ले सामान, घराची स्थिती, घराचो वापर, घरात रावपी लोकांची संख्या, कुटुंब मुखेल्याचे नाव, लिंग, जात, घराचो मालकी हक्क, घरातले कुडींची संख्या, घरात रावपी जोडप्यांची संख्या, पिवपाच्या उदकाचो मुखेल स्त्रोत, शौचालय प्रकार आणि घाणयारे उदक सोडपाची व्यवस्था हे विशींची माहिती विचारतले। ते भायर अधिकारी न्हावपा खातीरची सोय, रांदची कूड, तशेंच तातूंत LPG जोडणी उपलब्धता, जेवणा खातीर वापरतात ते मुखेल इंधन हांची माहिती घेतले। तशेंच रेडिओ, ट्रान्झिस्टर, टीव्ही, इंटरनेट सेवा, लॅपटॉप, कॉम्प्युटर, टेलिफोन, मोबाईल फोन वा स्मार्टफोन हांचे उपलब्धतेविशीं प्रश्न विचारतले। तशेंच संबंधित कुटुंबांकडे सायकल, स्कूटर, मोटारसायकल, मोपेड, कार, जीप, व्हॅन आसात काय हाची लेगीत माहिती घेतले। जनगणनेच्या पहिल्या पावड्यात सविस्तर माहिती एकठांय करतले, जी फुडल्या पावड्यां खातीर म्हत्वाची थारतली। ऑनलायन पद्धतीन माहिती दिवपाची सुविधा। अनुचे जनगणनेत पयलेच खेपे ऑनलायन पद्धतीन माहिती भरपाची व्यवस्था करून दिल्या। ते प्रमाण जनगणनेच्या सेल्फ एम्युनरेशन पोर्टलाचेर वचून वयल्या प्रश्नांच्यो जापो भरपाक मेळटल्यो। हे प्रश्न इंग्लिशे सयत कोंकणी आणि मराठी भाषेतूय उपलब्ध आसात। लोकांक ह्या पोर्टलाचेर आपलो मोबाईल नंबर दिवन माहिती भरची पडटली। ते उपरांत तांकां SEID नंबर दितले। जनगणने खातीर अधिकारी आयले उपरांत तांकां हो ID दाखोवचो पडटलो। अशोच वेगवेगळे व्हिडिओ पळोवपाक भांगरभूंयचो YouTube चॅनल सबस्क्राईब करात। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आणि व्हॉट्सॲप चॅनल फॉलो करात।